हांव बिरेशाक आमचे एकूच विचारूंक सोदता की आयज जे तूं आमच्या ऑफिसाक सील मारला पळय ते कितें खंयच्या आदाराचेर कितें म्हणून मारलें. हे जे ऑफिस आहा हे ऑफिसा खातीर आमी खूब घाम आनी आमचो टायम वेस्ट केलेलो आसा. आमचो जो फॅमिली टायम आसलो जे आमी जोडपाक टायम आसलो पळय तो आमी हे ऑफिस घडोवपाक आनी पार्टी वयर काडपाक काम केल्लें. आनी आयज तुका आमी छाटी ठोकून लोकांक सांगताले आमच्या गांवांनी की मनोजाचे आनी बिरेशाचे कोण कितें अगेन्स्ट उलयले जाल्यार आमी तेच्या खातीर झगडटाले. आनी आमी चिंतूंक नासले की तूं असो पार्टयेचो घात घेतलो आनी तूं आमकां असो रस्त्यार हे काडटलो म्हणून. आयज तूं ऑफिसाक सील मारला कितें म्हणून मारलाय. आनी आमकां आतां सध्या जे हे प्रकरण पळोवन आमकां आयज लोक सांगता म्हाकाच सांगता स्वताहून कितकेच लोकांनी सांगलें की विरेशाक जाता तितको बेगीन काडून उडया पार्टयेंतलो म्हणून सांगला. सिरियसली आमी विरेशा अगेन्स्ट केन्ना उलोवंक नासले आनी आयजूय पासून उलोवंक ना. तुका वयल्यान आमी कितें केलां तें चल आयज ना फाल्यां सुदारतलो आमचो मनोज येतलो आमची पार्टी फुडें चलतली आनी आमी तूं भिवना काय तुज्या खातीर पार्टी आमची हडपाची ना. आमी फुडें लडयतले पार्टी आनी आमी पार्टी कशी फुडें व्हरतली आमी व्हरतले. तुजी आमकां गरज ना. आनी तुका एकूच सांगता की तूं फकाणां केलें आमच्या वांगडा. आमचे आख्ख्या गोंयभर तशें गोंया भायरूय आमचे जे भुरगे जे आमचे गोंयकार भायर आहा कामाक ते सुद्दां आयज थंय रडटात. आनी तूं आमच्या पार्टयेचो सारको एक म्हटल्यार घात घेतलो आसा आनी लजेन घातले तूं आमकां लजेन. आनी मनोज भायर सरपाक रिजन तूं. आनी आमी आयज इतको लोक आमकां लोक जे सांगताले पळय न्हू ते आमी ना चिंतताले की आमी ना विरेश अशें ना कितें जालां आसतलें पूण अशें कांयच ना की आयज आमकां 100% कळ्ळें की मनोज भायर सरपाक तूंच रिस्पॉन्सिबल आहाय. आनी आख्ख्या गोंयकारांक सांगता की मनोज परत भायर सरोंक होच रिस्पॉन्सिबल आहा. आनी दुसरें म्हटल्यार मनोजान जातके बेगीन येवपाचें कित्याक खबर आहा मनोजान येवंकूच जाय. आनी मनोज जर येना जाल्यार ही पार्टी केन्नाच फुडें वचपाची ना. कित्याक असले विरेशान जे कांड केला पळय अशें कितें करता पळय हे असल्या मनशा खातीर जावं आमची पार्टी आमकां पांया सकयल उडोवपाची ना. देव बरें करूं.